हांवें तांकां एश्योरन्स दिला ते म्हाका मेळपाक आयिल्ले तांची फायल एट प्रेझेंट पेंडींग आसा ट्रायबल डिपार्टमेंट गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया कडेन थंयच्यान ती RGI कडेन येवपाक जाय आनी RGIंतल्यान होम मिनिस्ट्रीचो एप्रुवल घेवन डिलिमिटेशन कमिशन फॉर्म करपाक जाय. म्हाजो कंटिन्युअसली एफर्ट्स आसा. पयरूय गेला तेन्नाय हांव होम मिनिस्टरा कडेन उलयलां की आमकां डिलिमिटेशन कमिशन तरी फॉर्म करून तांकां 27 रिजर्वेशन दिवपाक जाय. आमचें मत क्लियर आसा, तांकां दिवपाकूच जाय ह्या विशयाचेर. त्या खातीर म्हजो प्रयत्नय सुरू आसा. थोडोसो प्रोसिजरल डिले जो जाता हांवें सांगलां टील डॅट म्हणजे शेनवार दीस पर्यंत जर एखाद्या वेळी डिलिमिटेशन कमिशन करपाची फुडें गेली फायल आनी बाकीचो प्रोसेस कंप्लीट जालो जाल्यार म्हाका तो सांगपाक मेळटा. म्हणून सो हांवें टेकन अ टायम. हांव म्हणल्यार फाल्यां म्हणटा फाल्यांचो टायम टेबल सगळो शिफ्ट जाल्लो सॅटर्डे. सो दॅट सॅटर्डे हांव तेंचे जे हे आन्सर करतलो पळय तेन्ना फॅक्च्युअल पोजिशन कितें आसा की बाबा RGI कडेन हांव होम मिनिस्ट्रीन पावले काय होम मिनिस्ट्रींतल्यान परत डिलिमिटेशन काडपाक पावले. लोकसभेच्या पयलीं आमचो 100% प्रयत्न आसा की डिलिमिटेशन कमिशन फॉर्म करपाक. फाल्यां सकाळी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की विकसीत भारत विकसीत गोवा 2047 ही रॅली बीग प्रोग्राम जो आमी ऑर्गनायज केला गोंय सरकारच्या वतीन तो मडगांवच्या बस स्टँडाचेर आसा आनी तेजी खूब मोठ्या प्रमाणात तयारी जाल्या. 50,000 प्लस लोक थंयसर उपस्थित रावतले. जवळपास आमी 5 प्रोजेक्ट 3 प्रोजेक्टांचे इनॉग्रेशन आणि 2 प्रोजेक्टांचो फावंडेशन स्टोन लायता आणि त्याच निमित्तान जवळपास 14 ते 15 बेनिफिशरीज माननीय मोदीजीचे हस्ते एप्रिसिएशन लेटर किंवा सँक्शन लेटर जे आसता मोदीजी तांकां दितले जेणे करून विकसीत भारत ह्या संकल्पनेच्या अंदर PM फ्लॅगशीप प्रोग्रामाच्यो सगळ्यो स्किमी कशा पद्दतीन चल्ल्या हे एक आमकां लोकांकूय दाखोवपा खातीर आनी डबल इंजिनच्या सरकारात कार्यकाळात केल्लीं कामां ही लोकां समोर दवरपाची संद आसा. त्या खातीर समेस्त गोंयकारांच्या वतीन हांव मोदीजीचें स्वागत करता. सगळ्यांक आव्हान करता की सगळ्यांनी ह्या रॅलीक प्रेजेंट जावचें. आमी जे सकाळच्यान जे हांगा जमलेले तो आमचो मेन डिमांड एकूच आसलो की 2024च्या इलेक्शनाच्या पयलीं पार्लमेंटरी इलेक्शनाच्या पयलीं आमकां नोटिफिकेशन काडचें. सो हे एश्युरन्स आयज आमकां CMन दिल्ले आसा आनी तेणी तेजे फुडें वचून हेंय सांगलां की शेनवारा दिसा हे जे एश्युरन्स जे आपूण तुमकां दिला ते आपूण विधानसभे मुखार दवरतलो. आनी हे दिता आसतना आमच्या ह्या ST समाजाचे 4 आमदार आशिल्ले तेन्ना आतां ताका परत परतोवपाक मेळचें ना. म्हणून आयज ह्या दिसा आमी आयज ह्या टायमार साकून हो मोर्चो कॉल ऑफ करता.